बारूक तिसरो आविसूर. सोरपदवेदार सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवा कोणती बरीत ओतमे आनी चिड्डोल्ली काळजां आड्डून तुका उलो मारतात. चितान आयक सर्वेस्परा आनी चुरचुरे कोर, कित्याक तुजे मुखार आमी पाप केलां. तूं सासणांक सिंहासनार बसलेलो आसाय, पूण आमचो जीव जाल्यार सदां सदांच विरगून वेता. सोरपदवेदार सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवा, मरणाक पावलोल्या इस्रायलकारांची मागणी आयकून घे. तुजेर पातोक केलां, तांच्या पुतां दुवांच्या प्रार्थनाक कान दी. तांणी सर्वेस्परा आपल्या देवाच्या ताळ्याक कान दिवंक ना देखून ही विघ्नां आमची पाट सोडीच ना. आमच्या पुर्वजांच्या वायट कर्तुबांचो उगडास धरू नाका, पूण असल्या वेळार तुजे मोहिमेचो आनी तुज्या नांवाचो उगडास दवर. तूं खरेंच सर्वेस्पर आमचो देव आनी आमी तुकाच वाकाणटल्यो सर्वेस्परा. कित्याक तुजें नांव घेवंक आमकां उमेद दिवचे खातीर तुवें आमच्या काळजांनी तुजी भोक्ती घाल्याय. तुजेर पाप केलां त्या आमच्या पुर्वजांचें खोटेपण आमच्या काळजांतलें आमी भायर घालां देखून आमच्या परदेसांत आमी तुका वाकाणूक आशेतां. पळय सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजांनी सर्वेस्पराक आपल्या देवाक सोडून दिल्लो आनी सगळ्या तांच्या खोटेपणाक लागून एक कांटाल्याची वोस करून शिरापलोली आनी खास्तीचें फॉर्मोण पडलोली परजा कशी आमकांय तुवें ह्या परदेसान शिंपडायलें. आयज पुर्यान हांगाच आमी आसां. जाणवाय इस्रायलाचो खाशेलो अधिकार. चिद्द इस्रायला जिवीत दितल्या आज्ञाक कान दी. आयक आनी जाणवाय कितें ती शिकून घे. कित्याक म्हूण इस्रायला तुज्या दुस्मानाच्या देसांत आसाय तूं? कित्याक म्हूण तूं पोरक्या देसांत दिसान दीस जाणटो म्हातारो जावन वेताय? कित्याक म्हूण तूं मेल्ल्या मदें बश्टावताय? पाताळांत वेतात तांचे मदें कित्याक लिखचो तुका? जाणय कित्याक तें? कित्याक तुवें जाणवायेची जोर सोडून दिल्ली. देवाचे वाटेन चल्लोय जाल्यार तूं सदांच शांतीन जियेतलोय आसलोय. जाणवाय खंय मेळटा, बळ शक्ती खंय मेळटा, समजिकाय खंय मेळटा तें शिकून घे. आनी तशेंच लांब आवक खंय मेळटा, जिवीत खंय मेळटा आनी शांती खंय मेळटा हें सगळें बरें करून शिकून काड. पूण ही जाणवाय खंय रावता तें कोणें सोदून काडलां जायत? तिच्या भांडारां ठेव्यां मदें कोण रिगला जायत? खंय पावले ते आतां राष्ट्रांचे फुडारी? पृथ्वे वेल्या जनावरांचेर पुर्यान राज चलयताले ते? खंय पावले ते आतां मळबा वेल्या सुकण्यांक धरूंक वेताले ते? मनशां रुप्यांचेर आनी भांगाराचेर पात येतात आनी आपली दौलत वाडत चडयत आसात. खंय पावले ते आतां रुपे आनी भांगार सांठोवन दवरताले ते?
रुपयाच्यो वस्तू जतनायेन करूंक जे इतलो भार घेताले पूण जांच्या कामाची खबरूच ना, हे सगळे आतां खंय पावले? ते सगळे आतां नाच जाल्यात, पाताळाचे खोरीक पावल्यात, तांच्या जाग्यार दुसरे उठल्यात, तांचे फाटल्यान दुसऱ्यो पिणकां जल्मा आयल्यो आनी आपले पाळयेन तांणी ही पृथ्वी भरली. पूण जाणवाय खंय थावन येता ते मात त्यो नकळो जाल्यो. जाणवायेची वाट त्यो वळखूंक पावोंक नात. तांच्या भुरग्यांकूय ती वळखूंक मेळ्ळी ना. ती तिचे वाटेन थावन पयस रावल्यांत. कानानच्या प्रांतांत तिची खबर कोणाचेंच आयकूंक ना. तेमा गांवांत तिका कोणेच पळोवंक ना. संवसारी जाणवाय जोडूंक भोंवताले ते हागाराचे पूत, मिलियनाचे आनी तेमाचे वेपारी, काणयो विणपी आनी तत्वगियानी हातल्या एकल्याक पुर्यान जाणवायेची वाट वळखूंक मेळ्ळें ना. वो ती चलता त्यो वाटो आसात म्हूण तांच्या मनांत येवजोंक पुर्यान ना. इस्रायला कितलें म्हूण विशाळ देवाचें घर, कितली पयस पयस पावता ताची राजवडकी. शिममेर नासलोली एकदम उंचली वर्ती, तातूंत जल्मले वरिश्ठ पुरुश आदल्या काळार थावन नांव वस्ते एकदम लांब, झुजांत हुशार, प्रवीण, तांकां देवान विचून काडले नात. शाणेपणाची वाट ताणें तांकां उकडाबी केली ना. जाणवाय नासली देखून तांचें निसंटन जालें. आपल्याच पिशेपणान तांचो नाश जालो. खुपांतली जाणवाय सकल हाडूंक कोणे तरी मळबार सोडून तिका धरली. कोण तरी समदीर उतरून गेला आनी ती ताका थंय मेळ्ळ्या आनी निर्बेल भांगार दिवन तिका घेवन तो परतून आयला जायत. तिका सोदून काडूंक वाट कोण नकळो खंयचे वाटेन ती चलून येता तें कोणाक समजना. आपल्याच गिन्यानान तिका ताणेन आटापल्या. ताणें सोर काळाक पृथ्वी घट बुन्यादीर स्टापल्या आनी 4 पांयांच्या दोनवरांनी ती भरल्या. तो उजवाड धाडटा आनी उजवाड वेता. तो ताका परतून आपयता. उजवाड कडकडून ताचें उतर आयकता. पारो करून नखेत्रां खुशालकायेन झगझगतात. तो तांकां आपयता तेन्ना ती जबाब दितात, आमी हांगा आसा. आपल्या रोशनाराक संतोश भरीत करूंक ती चकचकतात. तोच आमचो देव. ताचे कडेन सोर करूंक आनीक कोण ना. शाणेपणाची सगली वाट ताणेन सोडून काडल्या आनी आपल्या शेवटा जाकोबाक, इस्रायलाक, आपल्या उपुरबायेच्या भुरग्याक ती कोडीत केल्या. त्या उपरांत मात ती ह्या संवसारांत दिश्टी पडली आनी मनशां मोदें जिवंक लागली.
आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.